ज्येष्ठ साहित्यिक शिक्षणतज्ज्ञ नामनेचे लेखक तसेच सामाजीक कार्यकर्ते पद्मश्री सुरेश गुंडू आमोणकर हांकां 84 वर्सां पिरायेचेर आयतारा मरण आयलें. फाटलो कांय काळ ते दुयेंसान त्रस्त आशिल्ले. तांच्या मरणान गोंयच्या साहित्यीक मळार व्हड पोकळीक निर्माण जाल्या. सद्याक ते गोवा कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष म्हूण धुरा सांबाळटाले. तांच्या इत्से प्रमाण तांच्या कुडीचेर निमणे संस्कार जावचे ना. कूड गोंय वैजकी महाविद्यालयाक दान करतले. तांच्या मरणाचेर मुखेलमंत्र्यासयत हेर जाणांनी दुख व्यक्त केलां.